कॉन्क्रीट आसा पयलीं कितें जातालो तो सोप जाताले आनी कॉन्क्रीटाक लागून कितें जाता ही माती फुडें दुखला हांगाचे जे उदकाचे जे प्रकरण आसा हेका मेन कारण म्हणजे एक गोष्ट जाल्या की बरेच लोक घरां बांदतात आनी घरां बांदतात ती माती आपूण व्हरोन खंय तरी तेजी हे करची अशें करिना, ते माती थंयच सांडटात किंवा ती व्हाळान घालून उडयतात। आमचो जो नाला आसा जो वयरसून येता खरें म्हणजे समतान नगरसून येता, समतान नगर पासून तो हांगा गणेश चौक आनी असो आनी दुसरो आमची स्मशान भुमी आहा थंयसून तो येता। आनी बऱ्याच वेळा अशें जालां की जेन्ना ब्लॉक जाता तेन्ना ब्लॉक पळयता तेन्ना आमी आमकां चिकनान भरलेल्यो पोतयो ताका गांठी मारतात। वेस्ट ऑफ चिकनाचे जे वेस्ट आहा पळय तें पोतयांनी भरून ताका गांठी मारता आनी त्यो सोडटा। आनी हांवें गेल्या फावटी अशेंच जाल्लें तेन्ना आमी चेक केल्लें तेन्ना म्हाका स्मशान भुमी कडेन चिकनाचे 2-3 शॉपां आसा आनी थंय म्हाका ते सकल पडलेले त्या व्हाळान पडलेले दिसले। तेज्या नंतर थोड्या लोकांक केळमे कापले, केळीचो घड घरान दवरता आनी केळी काडटा आनी व्हाळान उडयता। केळ्याचें जे झाड आसा ते काडटा आनी व्हाळान उडयतात आनी ते नाल्लांनी येवन शिरकून हांगा शिरकातात। झाडां बऱ्याच वेळा गेल्या वेळा हांगासर एक चिचेचो येदो मोठो उणको व्हडलो उणको जवळ जवळ 4 फुटाचो आसलो तो हांगा शिरकाल्लो आनी जवळ जवळ 1 म्हयनो लोकांक त्रास जाले। उदक सगळ्या रस्त्यार येता आनी WRD जे डिसिल्डिंग करता ती फक्त ते वयर पडलेली थोडीशी झाडां व्हाळान जाल्ली झाडां ती कापप बऱ्याच वेळा ते व्हरतात, एकदां ते थंयच सांडटात। पयल्या वर्सा आमकां जालां आनी गणेश चौका कडेन सगळे येवन ते शिरकाल्ले थंयसर। आनी फुडें जी माती जी आहा गेले जवळ जवळ ज्या वेळार सेवरेजचो प्लांट सुरू जाला, सेवरेजचें काम सुरू जाल्यार तेन्ना पासून जी माती आसा पळय ती हांव व्हाळान सोडलेली आहा तेंच्यांनी। ते हे लायताले सेवरेजी खातीर आनी जो चिखल आहा तो व्हाळांनी सोडटाले, तो व्हाळान येवन सगळ्या नाल्लांनी भरलेलो आसा। अजून पर्यंत WRDन स्वताहून बाबा ती माती काडपाचें जें काम आसा वयरसून सकयल पर्यंत जावंक जाय, तें म्हाका दिसता बोडगेश्वरा पर्यंत जावंक जाय तें काम, ती माती काडपाचें एकदांच कितें तरी सोल्यूशन करूंक जाय। आनी 1-2 घरां हांगासर आहा ती नाल्लाचेर आहा तेंचे कितें तरी विलेवाट लावंक जाय, कितें तरी तेजेर सोल्यूशन काडूंक जाय। कारण वर्साच्या वर्सा हीच गोश्ट जाता की आमी उदक भरल्या उपरांत आमी कोण तरी शुटींग काडटा आनी मागीर ते सगळ्या सोशल मिडियाचेर येता, पूण तेजेर सोल्यूशन हें आजून पर्यंत म्हाका दिसता गेले 15 वर्सां जालीं हें जाल्लें ना। तें करपाची आज गरज आसा। सूरजाक फोन मार, सूरज आ गाडी, सूरज आरोलकार। हय नमस्कार, आज आम्ही असा खोल्ले सप्ता जंक्शना कडेन आज आम्ही आमचे म्युनिसिपल इंजिनियर 1 आणि 1 आमचे असिस्टंट इन्स्पेक्टर तसेच आमचे वॉर्डाचे जेई दिपाली हांकां घेवन आमी आयज हांगासर इन्स्पेक्शनाक आयिल्ले। आमकां सगळ्यांक खबर आसा की फाटल्या पावसान हांगासर कितें जाल्लें,
पावस म्हण 1-2 दिसाचो कंटिन्यू न्ही तर 1 वरभराचो सुद्दां पावस पडल्यार हांगा आमच्या अमुल्लेन म्हणटा हांगा सप्तर जंक्शना कडेन जें कितें सिच्युएशन जाता तें अख्ख्या गोंयभराक खबर आसा. सो त्या खातीर आज आमी आमच्या इंजिनियरांक घेवन आयिल्ले की ताजेर आमी कितें तरी एक तोडगो एक सोल्युशन काडपाची गरज आसा. आयिल्ल्या फावट जेन्ना पावस पडटा आमी हांगासर येवन पळयता आनी जे कितें कन्सर्न ऑथॉरिटीज हांगासर येतात आनी एक टेम्पररी म्हणटा ती सोल्युशन काडून वता. सो आयज आमी आमच्या इंजिनियरांक सांगलें की आयज या आनी आमी कितें तें सारकें पळोवया. हाजेर कितें आसा तें एक पर्मनंट सोल्युशन काडपाची खूब गरज आसा. कित्याक काल आमी पळयलां की 1 वरभराचो पावस पडलो, 1-2 वरांचो पावस पडलो आनी हांगा कंप्लीट बुडलें की कोणाक अशें वचपाक सुद्दां मेळना जालें. जे रायडर आसा 2 व्हिलर तांकां तर सामकेंच कॉम्प्लिकेटेड आसलें हांगासर वचपाक. सो हाजेर हांगा आमी गरज आसा की हो जो आमचो नालो जो आसा हो आमी असो तरेन डिसायड करपाक जाय की हांगासर हेजो प्रॉब्लमूच जावं शकचो ना. कित्याक तर आमी पळयता की आतां हांव म्हज्या वॉर्डाचेर तुमकां सांगता की हो जो नालो आसा तातूंत कॉन्क्रीट घातिल्लें आसा आनी कॉन्क्रीट घातल्या कारणान उदक जें आसा तें सोक जायना. सो आमकां हाजेर कितें तरी पर्मनंट सोल्युशन काडपाक जाय. हे आमी WRD बरोबर मेळून हें सोल्युशन काडपाक जाय. आज एक्चुली WRDचे ऑफिशियल येवपाचें आशिल्लें म्हटल्यार आतां आज असेंब्ली नासल्या कारणान ते येवंक पावूंक ना. सो आमी ट्युजडे आमी असो दीस थरयला की हांगासर येवन कितें तें हाजेर आमी एक तोडगो काडया. कित्याक जेन्ना आमी हो हांगासर जो कलवट बांदिल्लो तेन्ना आमी आमचो भितर हो मुलीन वता तो कलवट हांगा घातिल्लो आसा आनी हाज्या बद्दल हांव आमचे जे आमदार आसा जोशुआ डिसोजा हांचे कडेन उलयल्लें आसा की हो कलवट आमी बांदला तो भितरलो आमी घेवपाची खूब गरज आसा. कित्याक भायलो हो बांदलो म्हणून जायना की भितरलो आमी आसा तो आमी कलवट घेवपाक जाय आनी हे तांच्या आमी कानारूय घातिल्लें आसा आनी की हाजेर कांय अजून पर्यंत सोल्युशन कांय आयिल्लें ना. सो आमी तांकां एक 3 फावटी रिमांयडर लेटरूय दिल्लें आसा आनी आमचे फाटल्या दिसांनी आमचे गोंयचे CM आमचे दोतोर आयिल्ले तांच्या मुखारूय हो आमी जो आमचो हांगासर जो कितें पावसाच्या दरम्यान म्हणा मॉन्सून सारके पावस आयलो की हांगाचें कितें सिच्युएशन जाता हें तांच्या कडल्यानूय लिपिल्लें ना. सो तांच्या कानार घातला की अशें आसा की आमी ही कामां जी करपाक जाय ती आमी ऑलरेडी दाखयल्ली आसा. कित्याक आमी जेन्ना कन्सर्न डिपार्टमेंटान वता आमकां थंयच्यान आयकपा येता की आमकां MLAचे प्रायोरिटी नोट जाय म्हणून आनी हे म्हाका दिसता आमी ही कामां घातल्या हेजेर फुडें जो कितें तोडगो काडपाक जाय वो आमी मेळून काडपाक जाय. सो MLA हाचेर कितें तरी एक प्रायोरिटी बेसिसाचेर म्हणटा की हे काम कितें तरी हे घेवचें. MLA नोट दिना. आतां आमी MLAक ऑलरेडी एक एप्लिकेशन केलें अलॉंग वीथ आनी आमचे एक सुमार 8-9 पॉयंट आशिल्ले की आमी ते बी दिल्ले. तातूंत मेन म्हणटा तो हो हांगासर आमचो सप्तर जंक्शनान जे हे सिच्युएशन हांगासर जाता जे बुडटा म्हापशान म्हणटा ते अख्खे पावस पडलो की म्हापशेची न्यूज पयली येतात पेपरार की म्हापशा खोल्ले बुडले. सो आमकां लोक विचारता तुमची आयज न्हंय व्हांवली काय म्हणून आमकां विचारता. सो हे न्हंय ती व्हांवची न्हू बऱ्या तरेन लोकांक त्रास हांगासर खंयसरूच जावचे न्ही म्हणून आमी हाजेर एक तोडगो काडलेलो आसा आनी म्हाका दिसता की ताजेर आमच्या आमदारान खंय तरी लक्ष घालचें. आता ह्या हेतूंतल्यान तूं आमदाराक कितें सांगपाक सोदता? हांव आमदाराक इतलें सांगूंक सोदता की हांवें आमी तांकां एक लेटर केल्लें आसा. आमच्या आनीकूय आमच्या वॉर्डान बरेचशे पॉयंट आसा आनी हो म्हणटा तो मेन आसा आनी हाजेर जेन्ना ते हांगासर इनॉग्रेशनाक आयिल्ले तेन्ना बी हांगा हो तांकां दाखयल्लो आनी तांच्यांनी सांगिल्लें की करया म्हणून तांकां खबर आसा अशें म्हणिल्लें. सो हांव मागता की आमी आनी 3 लेटरां बी तांकां दिल्या रिमांयडर लेटरूय दिला ह्या कामा बद्दल म्हणा आनी एक 8-9 कामां लिस्ट आसा आमी दिल्ले. आमी एक आमच्या वॉर्डाची अख्खी मिटींग घेवनूच आमी तांकां मेळिल्ले आनी ते आमी पॉयंट डिस्कस केल्ले. सो आमी तांकां सांगिल्लें आसा. सो हांव म्हणटा की तांच्यांनी हांचेर मातशें एक लक्ष घालचें आनी लोकांचो जो कितें हो व्हडलो जो हांगा प्रॉब्लम आसा खोर्लेकारांचो तो सॉल्व करचो. तुमी ऑपोजिशनान आहा म्हणून खंय तुमची कामां फाटीं पडटा? आतां तुमी अशें म्हणटा म्हणजे आतां आसूच शकता म्हाका तरी तशेंच दिसपाक लागलें आतां तुमी विचारता म्हणटा. म्हजें नांव अमेय महादेव कोरगांवकर आनी आमी आसा एक्झॅक्टली आतां खोर्ले. तुमी पळोवंक शकता की वारंवार आतां कितलींशींच वर्सां जालीं हे खोर्लेकार जो मोठ्या संख्येन हांगा जो खोर्ले भागान जे लोक रावतात जवळ जवळ म्हाका दिसता एक 10-11 हजार लोक रावता आनी भितरलो जो हांगा सकयलो भाग जो आसा तो आमी 18 नंबर वॉर्डाचेर सकयलो आसा आनी सगळे बाकीचे इतर भाग वयर आसल्या कारणान हे उदक म्हणटा ते जेन्ना जोरात पावस पडटा तेन्ना सगळे आमच्या सकयल्या लोकांक जे आमचे जे स्थानीक आसा हांगा किंवा फाटल्यान हांगासर गोवेकर म्हणून आमचे नागवेकर आसा हे सगळे स्थानीक प्रत्येकाची नांवां घेयना तांकां खूबच खरें अक्षरशः त्रास जाता.
कित्याक गेल्या फाट सुद्दां आतां चवथ सुद्दां लागीं येयली. एक वर्स अशें जालें की गणपती हांगासर वयर एका बसींनी तयारी करताली आनी पावस इतको येयलो की फुडल्यांतल्यान उदक भितून सरलें आनी फाटल्यांतल्यान भायर सरलें. हे पळयात, हे कितें जाता, स्थानिकाक हो त्रास जाता. आमी वारंवार सांगीत आसा, परत एकदां सांगत आसा कितें सांग की हो जो मेन जो वार्ड WRDचो आसा तो परत जो पयलीं जर आमकां जर आयकूंक येता तेन्ना आमी खूब ल्हान आनी आमी जी सुद्दां हांगासर पळयला तेन्ना V2 आमचे पेडणेकर जे स्वर्गवासी जाल्ले ते हांगासर शेकारो एकटो करून फाटल्यान वयर काडटलो तेन्ना तेजी हायट जी आसा जवळ जवळ एक रावंड 6+ आसतले. सो ते फूल भितर डेप्थान आहले. म्हणजे पळयात हो कितको खोल आसतलो वार्ड तो. कित्याक वयर कन्स्ट्रक्शन जे जेन्ना जाता तेन्ना ती लोक कितें करता, आपली माती काडटा आनी सायडीक उडयता. भितर सॉयल इरोजनूय आसा. सो ही काहीशी गोश्ट ताका लागून ही माती व्हांवून येता आनी ते सकयल कॉन्क्रीट घातल्या कारणान ही माती फुडें पावना आनी ताका लागून जो डेप्थ जो आसा तो कमी जाल्लो आसा. तो डेप्थ जर समज आमी जर परत रिस्टोर करतले जाल्यार हो जो कॉन्क्रीट आसा तो परत एकदां सांगता मिडियाच्या मार्फतान की हो कॉन्क्रीट फोडपाची अत्यंत गरज आसा. आनी जो 6 फीट जो नियरली अरावंड 5 to 6 फीट आसलेलो डेप्थ तो परत मेनटेन करपाचो आसा. फॉर एग्जाम्पल हांव एक तुमकां सांगता एग्जाम्पल. ही 1 लिटराची बॉटल आसा. ह्या 1 लिटर उदकाच्या बॉटलीन 1 लिटर उदकूच वतले. फाल्यां जर हेतून जर माती जर फूल अशी भरून उरले आनी अर्दी माती काडली जाल्यार ही जो वॉल्यूम जो 1 लिटराचो आसतलो अर्दी काडली जाल्यार आमकां अर्दी लिटरूच भितर फक्त उदक वतले. उरलेले उदक आसा ते सगळे भायरसून येतले. ही परिस्थिती अक्षरशः खोल्ले जाल्लेली आसा. कित्याक मेन कारण हो डेप्थ ही बॉटल जे आसा तेजो वॉल्यूम फॉर एग्जाम्पल म्हणजे व्हाळाचो जो वॉल्यूम जो आसा तो परत रिस्टोर करपाची परत अत्यंत गरज आसा. आज सकाळी WRD अजून ऑथॉरिटी सुद्दां आज येवपाचे आसलेले हांगासर आनी PWD. कित्याक PWD जे आसा सायडीतले ड्रेन्स लागता आनी रोड लागता. हो तसोच मेन नाला आसा तो WRD लागता. आज खरेंच बरें दिसता कितें सांग की आज आमचे ME1 म्युनिसिपल इंजिनियर ते हांगासर येयले. तशेंच आमचे ज्युनियर इंजिनियर दिपाली ते सुद्दां हांगासर येयले. तेंच्यांनी आपल्या पर्यंत कित्याक ते WRD पडटा म्हणजे तरी आसतना हो वारंवार कित्याक हे अशें सिच्युएशन जाता. सो तांकां आमी कांयशी गोश्टी नदरेक हाडून दिलेली आसा की हांगासर जो नवो कलवट बांदलेलो हेच्या खातीरूच बांदलेलो की उदक पणसून फ्री फ्लो वचचें म्हणून. म्हटल्यार बांदता आसतना हो अशेच रितीन बांदला की 11 kV जी आसा ती वयरसून घेतली लायट म्हटल्यार जी पायप्स आसा ती आनी जे PWDची जे आमची 2 लायनी आसा ह्या सायडीक आसा आनी अदर सायड आसा दोनूय एका अशी पायप्स आसा की भितर येवन सगळे जे डॉमेस्टीक वेस्ट आसा म्हण आनी कितें आसा ते येवन शिरकाता थंयसर आनी ताका लागूनूय हो एक कारण आसा व्हाळ ओवरफ्लो जाता. सो हितून आमी आतां WRD कडेन ऑलरेडी उलयलां. आतां पयर मिटींग जाली डेप्युटी कलेक्टरा कडेन. आयज सुद्दां हांव WRD आमचे AE मिस्टर नायक हेंच्या कडेन उलोवन येयला. सो तेज्या आनी सुदेश आसतलो JE हेज्या कडेन उलयला. सो हेंचें म्हणणें आसा की आमी हांगासर ऑलरेडी डेप्युटी कलेक्टराक गिवन अ रिटर्न लायक हांगासर की आमचे वालावलकर हेंची चॉल आसा प्लस ही आमची दिगंबर शिंदे त्यांची सोसायटी आसा थंयसर. सो तेंच्या हितून आमी म्हणटा ते नोट ऑलरेडी दिल्लेले आसा आनी डेप्युटी कलेक्टरान तांकां लेटर नोटीस इश्यू केला म्हणून अशें तेंच्या हितून आमकां कळयलें आसा. सो ती एप्रोप्रिएट ते म्हणटा तेजेर एक्शन घेतले. म्हटल्यार प्रश्न असो येता की एक्शन घेता हे आतां हालीं हे 4 वर्सां 5 वर्सां मोर दॅन 5 years म्हणून येता. हे आमकां टर्म म्हज्या मिसेसीक अन्वी कोरगांवकर आमकां जवळ 4.5 वर्सां टर्माक जाले. तेज्याकून पयलीं पसूनच हे उदक ओवरफ्लो जाता. म्हटल्यार हेजो एक परमनंट सुटावो काडचो म्हणून आमी एक हो इनिशिएटीव घेतलेलो. सो तितून आतां सांगलां की अनफॉर्च्युनेटली PWD एज वेल एज WRD ऑथॉरिटीक हांगासर येवंक मेळूंक ना. तेंच्यांनी मागीर येयन आमकां हें केलां अश्युरन्स दिला की येता ते मंगळारा की आपूण स्वता येता म्हणून लागलो आनी आमी मेळून हांगासर हेजो सुटावो काडपाचो प्रश्न काडुया. कित्याक तांकां हांवें म्हटलें पळयात हे तुमी जो प्रोसेस जेन्ना जातलो तेन्ना खबरी जातली. म्हटल्यार आतां जेन्ना खरोखरोच जो लास्ट पावस पडलेलो आमकां मे म्हयन्याच्या 20 तारखेर तो हो आयज तारीख आसा 8 तारीख. हेज्या हितून फक्त जी काडूंक मेळटा तितकीच माती काडला. एक्चुअली तो कंप्लीट रिस्टोर करपाचो गरज आसा जाल्यारूच हो प्रश्न सुटावो जातलो. सो तांच्यांनी सांगलां की येता त्या मंगळारा सो आमी हेतून पर्सनली सायड विजीट करुया आनी शक्य तितको बेगी आसा तो रिस्टोर करपाचो प्रयत्न करुया आनी जेणे करून हे आमचे स्थानीक खोर्लेकार आसा
की जे कोणाक जे इफेक्ट जाता तांकां हो त्रास जावचो न्ही. सो अशें आशा बाळगिता की येणारे हितून जाता तितके बेगी कोणाकूच हो त्रास जावचो ना आनी हो प्रॉब्लम रिजॉल्व जातलो. आमी आमदाराक 3 लेटरां केली आनी आजुनूय आमदाराचे दोळे ओपन जायना. तुमी ऑपोजिशनान आहा म्हणून खंय तुमचें दुर्लक्ष जाता अशें बी समज आसा जाल्यार तुमचे जे वोटर्स आहा तांकां खूब सफर जावचें पडटा. बरोबर तूं सांगता ते पळय आमी आतां ओपोजिशनान आसा म्हणटकूच हितून कितें जाता आमी लेटर जेन्ना कामां व्हरता तेन्ना आमी डिपार्टमेंट आमकां सांगता की तुमी आमदाराचो प्रायोरिटी नोट हाडा म्हणून. सो ताका लागून आमी प्रत्यक्ष म्हाका दिसता गेल्ले आतां 3 वर्सां पयलीं आमदारा कडेन आमचे 19 प्रश्न मांडलेले तितूंत ते ताणें 7 आपूण करता म्हटलें ते 7तले अजून मेरेन म्हाका तरी हेजेर अजून आमी तेज्या फाटल्यान ताका 2 आनीक दिले म्हणजे इन्क्लुडींग मेन लेटर टोटल 3 लेटरां दिली. तेजेर अजून मेरेन तेजे एक सिंगल आमकां रिप्लाय ना. अशें आमकां दिसून येता कितें सांग की हांगासर खंय तरी ओपोजिशनाक चोपोवपाचो प्रयत्न आसा. आनी तशेंच कित्याक आमी प्रत्येक जाणा लोकांक सांगूं शकना कित्याक फायनली आन्सरेबल आसता तो लोकल रिप्रेझेंटेटीव आसता तो कॉन्सुलर आनी तितकोच जबाबदार आमदार आसता. आनी म्हाका तरी दिसता जसो तूं निवडून येतकूच तूं सगळ्यांचो अशें न्हू बाबा की बाबा ह्या वॉर्डान म्हाजो ओपोजिशन आसा आपूण वयचो ना. सो म्हाका तरी दिसता आमदारान की हेजेर खरेंच कित्याक हो प्रश्न जालो मोठो प्रश्न आसा. कित्याक असेंब्ली इलेक्शनाकूच फक्त 2 वर्सां उरल्या आनी म्युनिसिपालिटी इलेक्शनाक 6 म्हयने उरला. हेजे सुद्दां विचार तकलेन धरून हो लोकांक त्रास जाता तो तेणें हो प्रश्न मोठ्या प्रमाणान आपलो इनिशिएटीव घालून हो सुटावो करूंक जाय.